कॉन्फरन्साक इलेक्ट्रॉनिक मिडियाक आनी प्रेसाक वेलकम करता. प्रेस कॉन्फरन्साचेर उलयता आसतना आज आपोवपाचें म्हणल्यार काल जे कॅबिनेटाक आमचे 3 प्रपोजल पास जाले तातूंतल्यान फुडले विचार मांडटा आसतना तुमी आत्तां जो व्हिडिओ पळयला हो स्पेसिफीक टू टावन स्क्वेअर पर्वरी. सेंटरा कडल्यान लास्ट 3 वर्सां डबल इंजीन सरकार जे आमच्या प्रायम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदीजी विकसीत भारत 2047 उलयता तेन्ना टुरिजमाचेर भरपूर आनी टुरिजम इन्फॉर्मेशन टेक्नॉलॉजी ह्या सेक्टरांचेर भरपूर भर दिल्लो आसा आनी ताज्या खातीर टुरिजम कशें बदलूंक जाय आनी स्टेट्सांक कितें सपोर्ट जाय वेगळे टायम परत परत समजून दे आर रेडी टू गीव सपोर्ट टू द स्टेट्स. अलॉंग विथ आवर चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत आमी लास्ट 3 वर्सांक 2022च्यान इन कन्सल्टेशन विथ द ट्रेड, the industry and the academia we thought of rebuilding the story of Goa आणि गोवा बियॉन्ड बीचीस हे सुरवात जाली. गोवा बियॉन्ड बीचीस म्हणटा आसतना कोस्टल लायन आमची गोवा इज नोन एज अ प्लेस फॉर सन सँड अँड सी बट इट वॉज रिक्वायर्ड टू बी एडेड विथ मॅनी. जातूंतल्यान आज टुरिजमाचे पोटेन्शियलाक जर ट्युरिस्ट येवंक सोदता आमी क्वॉलिटी ओवर क्वॉन्टिटी उलयतात बाकीचे बरे पर्यटक येवंक उलयतात जाल्यार गोंयाय बी वी शूड बी अलाविंग देम टू एक्सप्लोर गोवा मोर दॅन जस्ट द सन सँड अँड सी. हे करता आसतना मुख्यमंत्र्यांनी आमी बसतकर इन्फ्रास्ट्रक्चराचेर भर दिवचो हे विचार केले आनी ताज्या खातीर एक मास्टर प्लॅन तयार करता आसतना इको टुरिजम, हिंदलँड, एडवेंचर, वेलनेस सगळे मायस हे सगळे एक जाग्यार व्हरता आसतना it was very important to create 2 things. One is attach the history and the legacy of our Chhatrapati Shivaji Maharaj to the state जो केन्नाच जाल्लो नाशिल्लो and infrastructure which has never Goa has never seen before. So ताज्या खातीर आमकां जेन्ना एक स्पेशल असिस्टंट टू स्टेट फॉर कॅपिटल इन्वेस्टमेंट स्कीम जेन्ना सेंट्रल सरकारा कडल्यान मेळ्ळी तेन्ना आमी 2 प्रोजेक्ट तांचे कडेन फुडें व्हेले. एक टावन स्क्वेअर जो तुमी आतांच पळयला आणि दुसरो छत्रपती शिवाजी महाराजाचे डिजिटल म्युझियम. आता हे दोन्ही प्रोजेक्ट्साचे आज आमी फक्त टावन स्क्वेअराचेर तुमचे कडेन उलयतले आनी 1-2 दिसान छत्रपतीचे शिवाजी महाराजाचेर उलयतले सो दॅट द फोकस ऑन ईच प्रोजेक्ट्स इज क्लियरली लेड आउट. टावन स्क्वेअर संकल्पना आयली कित्याक जेन्ना आमी जगभर भोंवतात तेन्ना वी नो दॅट वी हॅव लॉट ऑफ ओपन स्पेसीस एंड ओपन लंग्स ऑफ द एरियाज वेर पीपल कम टुगेदर. तूं न्यूयॉर्क गेलो जाल्यार टायम स्क्वेअर मेळटा, सॅन फ्रांसिस्को गेलो जाल्यार युनियन स्क्वेअर मेळटा, लंडन गेलो जाल्यार ट्रॅफल्गर स्क्वेअर मेळटा, लेस्टर स्क्वेअर मेळटा, पिकाडेली सर्कस मेळटा, तुका लिस्बन गेलो जाल्यार प्राकादो कॉमर्सियो मेळटा. अशे कितलेशेच ओपन स्पेसीस हॅव बीन डेव्हलप्ड वेर पीपल कम टुगेदर. एक्टिविटीज आर हॅपनिंग, लॉट ऑफ पीपल यू हॅव अ प्लेस फॉर एक्टिविटीज, यू हॅव अ प्लेस फॉर लॉट ऑफ थिंग्स हॅपनिंग अराउंड यू आनी ते क्युरेट करपाक जो टावन स्क्वेअर वन ऑफ अ टायप इन द कंट्री and we are very happy that we have got this in Goa. हांव ह्या हातूंतल्यान आमचे नरेंद्र मोदीजी थँक्यू म्हणटा, प्रायम मिनिस्टर थँक्यू म्हणटा आसतना आय वूड टेक दीस ऑपॉर्च्युनिटी थँक आवर युनियन टुरिजम मिनिस्टर गजेंद्र शेखावत जी आनी व्हेरी इम्पॉर्टंटली आमचो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हू हॅज स्टूड वायल गेटिंग दीस पर्टिक्युलर टावन स्क्वेअर डन. आतां टावन स्क्वेअर जेन्ना आमी पर्वरी म्हणटा इट कॅटर्स टू द होल ऑफ गोवा. And you have domestic international tourists who normally would come and be a part of this type of spaces in addition to the local public. So आज जेन्ना आमी पर्वरी हो नवो टावन स्क्वेअर अंडर दीस पर्टिक्युलर एरिया पर्वरी येतलो द होल प्लेस इज अबाउट 11,000 square meters approximately आणि total project cost will be about 120.97 crores which includes about 18% of GST. गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचे फंडिंग म्हळ्यार 90.74 crores आणि स्टेट गव्हर्मेंट शेअर विल बी रफली अबाउट 35.32 crores. हातून एक म्हणल्यार फूल इयर लावन पब्लीक प्रोग्रामींग आमी त्या जाग्याचे तरेतरेचे प्रोग्राम करीत आसतले आनी एक लोकल आर्टिसन्साक परफॉर्मन्साक एक जागो दिवचो, कम्युनिटी गॅदरिंग्सांक जागो दिवचो आनी टुरिस्टांक एट्रॅक्ट करचो ही संकल्पना विचार आशिल्ली. हातूंतल्यान लोकल एम्प्लॉयमेंटूय तयार जातले, नवे नवे लोकांक प्लॅटफॉर्म्स मेळटले क्रिएटिविटी आपल्याक दाखोवपाक आनी आमची एकोनॉमी वीच वी से इज लिंक टू द हेरिटेज जाल्यार हेरिटेज लिंक्ड एकोनॉमीक ग्रोथ होय दिश्टी पडटलो. आज हो नवो प्रोजेक्ट व्हरता आसतना आमकां खूब आनंद जाता कित्याक दीस इज अ प्रोजेक्ट नॉट ओन्ली फॉर द कॉन्स्टिट्युएन्सी बट फॉर द स्टेट ऑफ गोवा वीच वील गीव अ न्यू ओपनिंग इन टर्म्स ऑफ इन्फ्रास्ट्रक्चर. तातूंत फुडें वता आसतना स्वदेश दर्शन आमकां 2 प्रोजेक्ट्स मेळ्ळे. स्वदेश दर्शन 2.0 स्कीम आशिल्ली तातूंतल्यान आमकां वी हॅड पर्टिक्युलरली थिंग्स वीच वी कूड पूट अक्रॉस. तातूंत आमी एक रुरल सर्कीट घेतलो. रुरल सर्कीट वीच वी टूक फ्रॉम पर्वरी अप टू हर्वले
and the coastal circuit which we have taken in Kolwa. कालच्या कॅबिनेटाक आम्ही रुरल सर्किट ऑफ स्वदेश दर्शन एज फार एज परवरी इज कन्सर्न वॉज टेकन अप विच takes the whole belt towards the rural areas of to explore the rural areas. Pompurba Spring, which has been a long part where people have been asking for it, the local MLA was asking for it. I have personally gone and seen it. And एक old spring which had medicinal values, which was a big touristic spot, needed a lot of amenities and a certain change. या स्वदेश दर्शनाच्या संकल्पनेन आम्ही व पोंपुर्बेचो थंय आमी स्प्रिंग त्या हातूंतल्यान घेतिल्लो आसा. टोटल कॉस्ट वीच इन्क्लूड्स दी स्वदेश दर्शन 2.0 स्कीम अंडर द क्रीक एक्सपिरियन्स प्रोजेक्ट. सो क्रीक एक्सपिरियन्स आमी जेन्ना भायर वतात परत लॉट ऑफ टुरिस्ट कम एंड एक्सपिरियन्स क्रीक्स, दी बी अ पार्ट ऑफ बर्ड वॉचिंग, बी अ पार्ट ऑफ फिशिंग, लॉट ऑफ थिंग्स एक्टिविटीज हॅपन which allow local employment and sustainability in a sustainable manner. At the same time, economically थंय त्या लोकांक बरें पडटा. तें करपाक आमी क्रीक एक्सपिरियन्स प्रोजेक्ट जे काडले तातूंतल्यान मालीम इन पोरोरीम, विल्लोशा इन पोरोरीम, पोंपुर्बा स्प्रिंग, तोड्डा लेक and certain creeks have been taken in this. As we take this, we go up to हरवले where रुद्रेश्वर टेम्पल ब्युटिफिकेशन आणि गोमंत सरिता पूजन हें करपाक वेवस्था नारवा जंय मांडोवी वालवंटी आणि हाजे आमचे रिवर सगळे मर्ज जाता त्या जाग्याचेर गोमंत सरिता पूजन ही वेवस्था करपाक आमी घेतिल्ली आसा विच वील बी अ पार्ट ऑफ द स्पिरिच्युअल सर्कीट विच वील अगेन अटॅच टू द एकादश तीर्थ अंडर रिजनरेटिव्ह टुरिझम. सांगपाचो विचार एकूच की हो टुरिझम टावन स्क्वेअर परवरीचो जो घेतला टोटल हॉकर झोन डेव्हलपमेंट जो कोलवा सरता सगळो तो हेपाजड जाल्लें आसा पळय तें पूर्ण तरेन बरे तरेन करून दिवप तातूंत आशिल्लें आसा. पेडेस्ट्रियन आनी व्हेकल ब्रिज रिकन्स्ट्रक्शन, न्यू पेडेस्ट्रियन ब्रिजीस, डेव्हलपमेंट ऑफ शॉपिंग एंड फूड प्लाझा, रिडेव्हलपमेंट ऑफ शॉपिंग कॉम्प्लेक्स आनी थंय सर्वेलन्स आनी टुरिस्ट सेक्युरिटी ब्लॉक हो पूर्ण तरेन त्या इन्फ्रास्ट्रक्चरान घेतिल्लो आसा. तो ऑलरेडी फायनल जाल्लो आसा. येस आनी आमचे परत कॅबिनेटाक तो येवन ताजी चालना चालू जातली जातूंतल्यान नॉर्थ आनी सावथ स्वदेश दर्शनाच्या अंडर चालू करता आसतना टावन स्क्वेअराचो घेता आसतना छत्रपती शिवाजी महाराज घेता आनी युनिटी मॉल विच वील कम अहेड लेटर. जवळ जवळ आमी 400 कोटीचे प्रोजेक्ट सेंट्रा कडल्यान जे हाडून घेतिल्ले आसा तातूंत ही सुरवात. आनीकूय प्रोजेक्ट्स वी आर एनविसर्जींग कित्याक वी नीड आयकॉनीक प्रोजेक्ट्स फॉर द स्टेट टू एट्रॅक्ट गूड टुरिस्ट. आज टुरिस्ट येता वॉन्ट्स टू एक्सप्लोर मोर आनी आमी समज नवे जे टुरिस्ट पळयले द यंगर जनरेशन हू द स्पेंडींग जनरेशन बट एट द सेम टायम आर टेकींग क्वीक डिसिजन्स. तांकां कॉन्सर्ट्स जाय, तांकां दर्या जाय, तांकां ट्रेल्स एक्सप्लोर करपा जाय, तांकां एडवेंचर जाय. सो दे नीड अ मिक्स ऑफ एवरीथींग. So I think here, fusing everything, putting our heritage, culture, everything on top, including our culinary as the plan we have taken, infrastructure जी सुरवात जाल्ली आसा तातूंत आज हे टावन स्क्वेअराची सुरवात करता आसतना खूब आमकां आनंद जाता. and this will be one of the most iconic and prestigious projects for the state. And a couple of days we will talk on Chhatrapati Shivaji Maharaj Museum in detail and presentation also will be given on that. So media तुमच्या तर्फे एक पॉझिटिव्ह सगळ्यात शेवटी इट्स अ कलेक्टिव्ह रिस्पॉन्सिबिलिटी आणि मिडिया ऑल्सो प्लेज अ पायवटल रोल. सो तुमच्या कडल्यान अशेंच एक पॉझिटिव्हिटी गेली जाल्यार सगळ्या लोकांक लोकल्सांक ऑपॉर्च्युनिटीज आणि टुरिस्टांक जे येतले तांकां नवें इन्फ्रास्ट्रक्चर पळोवपाची संदी कितें मेळटा हें तुमच्या माध्यमांतल्यान वचची अशें तुमकां सगळ्यांक एक रिक्वेस्ट आसा. थँक्यू. पोंपुर्बा जवळ जवळ 4.5 कोटी एकूच फक्त ओन्ली पोंपुर्बा वीच इन्क्लूड्स द एम्युनिटीज वीच वी हॅव. आमी जेन्ना थंय गेल्ले तेन्ना जे जे विचार थंय आमकां कळून आयल्या आनी पॉयंट्स दॅट हॅव बीन नोटेड ऑल हॅव बीन टेकन इन टू दीस. कित्याक शेवटी पोंपुर्बा शूड गेट्स इट स्प्रिंग शूड गेट इट्स लॉस ग्लोरी. आनी पर्सनली हांवें थंय इंट्रस्ट घाला कित्याक त्या वाठाराचे लोक जे आमचे थंयचे आसात तांकां ताजो मॅक्झिमम बेनिफीट मेळचो म्हणून. सेम टायम टाउन स्क्वेअर 10,922. ऑपरेशन एंड मेंटेनन्स करपाक लावचें पडटलें. टुरिझम डिपार्टमेंटूच करतलो. ना ना लेट अस नॉट तो टॉपीक तो सारको आतां सेपरेटूच एड्रेस करता. पयलो हो फ्लॅगशीप प्रोजेक्ट्स आसा आर सेंटर फंडेड प्रोजेक्ट्स फॉर द बेनिफीट ऑफ द स्टेट इन क्रिएटिंग इन्फ्रास्ट्रक्चर.
लँड विच हॅज बीन विथ हावसिंग बोर्ड वी वर टेकन ओवर अँड वी आर क्रिएटिंग दीस. हातूंतल्यान आमी मेंटेन करतले टुरिजम डिपार्टमेंट फुडल्या 5 वर्सांक. कमीन तुजे प्रश्न जो आसा इज अ व्हेरी डिफरंट प्रश्न. मिरामार रेजिडेन्सी जो आशिल्लो आतां पणजी रेजिडेन्सी आशिल्ली ही मिरामार रेजिडेन्सी. मिरामार रेजिडेन्सीचो एग्रीमेंट 2016 सायन केल्लो आशिल्लो, आज न्हय. 2016चो एग्रीमेंट जेन्ना फुडें वचना आशिल्ले 2022 मुख्यमंत्र्या कडेन उलयतकर चीफ सेक्रेटरी तेन्नाचो पुनीत गोयल ताका घेवन आमी सगळ्या लोकांक 2दा आपयल्ले, तुमी लँड होल्डिंग्स आयदर सरकाराक परत दियात नाल्यार चालू करात, कित्याक शेवटी इकॉनॉमी रन जावंक जाय, आमकां हॉटेल रूम्स कमी पडटा आनी एम्प्लॉयमेंट ऑपॉर्च्युनिटीज तयार जावंक जाय म्हणून. थोडे इश्यूज आतां हांगा आमची पर्वरी पेंदी फ्रांकान आशिल्ली तो करूंक पावलो ना. गोवा टुरिजम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन टूक दॅट लँड बॅक. इन दीस केस ही वॉज एबल टू कंप्लीट ऑल परमिशन्स एवरीथींग टू बी डन आनी ताजे खातीर ही इज टेकिंग द प्रोजेक्ट अहेड. आमी नवें परमिशन कांय दिवना ताका. 2016च्या एग्रीमेंटूच ताणें फुडें व्हेला आनी ताणें परमिशनां घेतल्या. न्ही लोक कोण म्हणटात, सरकार इन्वेस्ट केले जाल्यार प्रॉपर्टीचे कितें हालत जाता आनी कितें करपाक जाय हे विचार करपाक जाय. आनी प्रायवेट एंटरप्रिनर आयलो कित्याक शेवटी कितें जाता, अ पर्सन हू कम्स इन प्रायवेट तो स्वता पयशे घालता आनी तो जेन्ना स्वता पयशे घालता आमी ताका भर दिता लोकल एम्प्लॉयमेंटाचेर. लोकल एम्प्लॉयमेंटाचेर जेन्ना भर दिता तो GST पे करता, तातूंतल्यान आमकां टॅक्स येता आनी लोकल एम्प्लॉयमेंट जेन्ना आमी ताचेर भर दिता आमच्या लोकांक एम्प्लॉयमेंट मेळटा. प्लस रेवन्यू टू द कॉर्पोरेशन ऑफ द डिपार्टमेंट इज वॉट कम्स इन विदाउट यू इन्वेस्टिंग एनीथिंग. सो जे उलयतात तांकां पयलीं खबर आसपाक जाय ते कितें उलोवंक सोदता ते. तो सरकार 10,000 कोटी रुपया 5,000 कोटी रुपया अशें मोडीत समज रावले, खंयचे मोडपाचे. तुमी 5 रुपया मोडले जाल्यार तुमी प्रश्न काडटात. आज आमी सेंट्रा कडल्यान पयशे हाडलेत. सो सेंट्रा कडल्यान पयशे हाडटकच तितलोच स्टेटाक भरपाचे कमी आसतना सेंट्रा कडल्यान आमकां सपोर्ट मेळ्ळो म्हणून आमी डबल इंजीन सरकार म्हणटा. टुडे द होल वर्ल्ड एंड द कंट्री irrespective is going into a mode where public private partnerships are invited. सो समज लँड सरकारी आसा जाल्यार तुमी येवन संकल्पना घेवन यात, तुमी इन्वेस्ट करतले. गोंयकार आसलो जाल्यार इट्स ऑलवेज व्हेरी कोणाकूच हांगा आमी स्पेशल स्टेटस ना देशान, खंय आमी हाका कन्सिडर करचो आनी ताका कन्सिडर करचो न्ही आनी भायल्याक करचो आनी गोंयकाराक करचो न्ही, जी स्टोरी बिल्डअप कोण करपाक ट्राय करता. हांगा व्हेरी क्लियर आसा की जो प्रॉपर्टी आसा त्या प्रॉपर्टीक जेन्ना आमी संकल्पना घेवन येतात तातूंत इन्वेस्टमेंट कोण करतलो, सरकार करचो ना. इन्वेस्टमेंट सरकाराचे लँड इन्वेस्टमेंट करून सरकाराक तुमी वार्षिक तुमी कितले दितले फुडले 20-30 वर्सां पयशे, एम्प्लॉयमेंट कितले तयार करतले आनी ते एम्प्लॉयमेंट गोवान आसपाक जाय, हाजेर आमचो भर आसता. Which one? For the Porvorim Square. The cabinet has just been completed yesterday. The minutes will be out in the next 2 days. Immediately after that, the process of the work order will be done. So I think in all probabilities by next week the work order also will be out, and soon we will look at the inaugural date also for this particular project. किती असतं ते टाउनशिपान किती असतं खंयचे रे ते आता Porvorim टाउन स्क्वेअर दिले मरे तुका हांवें. न्ही तुका मेनली कशें आसा थंय, यू बेजिकली हॅव स्पेस ओवर देर वीच टेक्स केअर ऑफ लॉट ऑफ एम्युनिटीज आनी पब्लीक. सो पब्लीक एरिया ती तूं पब्लीक एरिया जेन्ना म्हणटा स्क्वेअर आसता तो सदांच ओपन आसता. तातूंत तुका एक मार्केट कोर्ट आसा, एक वेलकम कोर्ट आसा, वेलकम भितर सरता आसतना फावंटन कोर्ट आसा, एम्युनिटीज वेदर देर प्लेईंग फावंटन्स, म्युजिकल फावंटन्स ती आसा. थंय मूवी कोर्ट आसा, जंय तुका फाल्यां यू वॉन्ट टू हॅव सम शोज, यू वॉन्ट टू हॅव सम कॉन्सर्ट्स, यू वॉन्ट टू हॅव सम इव्हेंट्स फाल्यां थंय तुका आसा. हेरिटेज कोर्ट आसा वीच शोकेज द हेरिटेज ऑफ द स्टेट. अशोक स्तंभ थंय एक सिनीक आसा थंय दवरिल्लो आसा आनी क्लॉक टावर दवरिल्लो आसा. सो हातून यू क्रिएट अ पर्टिक्युलर सॉर्ट ऑफ इन्फ्रास्ट्रक्चर वीच गेट्स कम्युनिटीज टुगेदर. थंय फाल्यां आर्टिसन्स कॅन गो अँड शोकेज. मार्केटान वचून तूं फाल्यां आमचे लोक पदार्थ दाखोवंक शकतात. टुरिस्ट वील कम देर. तूं आतां एक फ्रायडे मार्केट तूं तयार करता. हांगा असले कितलेशेच कन्वेन्शनल नाल्यार न्यू मार्केट्स कॅन बी क्रिएटेड. दीज स्किमॅटीक थिंग्स जे इन डिटेल आसा जसो इन्फ्रास्ट्रक्चर येता तुमचे कडेन आमी पावयतले. बट ओवरऑल जो DPRन आमी टोटल प्रोजेक्ट घाल्लो आसा विथ अ व्हेरी क्लियर फोकस ऑन न्यू इन्फ्रास्ट्रक्चर फॉर द स्टेट. तातूंत हो एक प्रोजेक्ट नॉर्मल फ्री आसतलो. फंक्शन्स आनी इव्हेंट्स असले जाल्यार वेगळे आसतले न्ही. So you recently held a meeting with OTAs and some industry representatives. Any outcomes from that? See, throughout the year we are promoting tourism. Last first quarter of this year 2025 has been good vis-a-vis 2024 in terms of numbers.
In the month of April, the trend was slightly lesser, where there were some people politically and from the industry who tried to showcase that there is a concern. We have to understand that everybody has to be responsible by making statements because it affects the overall scenario when we are talking about tourism. May month also went quite averagely okay, keeping in mind the Pelgam attack which happened on 22nd of April, which today also the after effects, people have started slowly recovering. In this mode, we thought it fit कि at the same time as the safety and security is not a concern in Goa, and we have a very positive vibe about the inquiries in Goa, how do we cumulate and talk about promoting a part which we have never done in the past? So we talked about monsoon tourism, which when we went to the ATM, Arabian Travel Mart in Dubai, or in the domestic events that we have been participating, people need to come and enjoy the monsoons. That is where exactly under regenerative tourism, under sustainable tourism, we are talking about monsoons, which allows you to explore the hinterlands, the ecotourism, the culinary aspect of it, and also look at our heritage and tradition. A different Goa during this time. And everybody will agree that monsoon is the best time in Goa to just feel nature at its best. Now, this has never been promoted. So, right from the international markets to the domestic, we thought of putting it across. And first time, we have had a collaborative meet of the government with the online travel accommodation OTA partners, hoteliers, and airlines coming together and having an exhaustive brainstorming meet, which included all aspects of how monsoon packages can be done, how airlines should start reconsidering in terms of their rates, how hotels need to reconsider in terms of their rates, come back with a package which attracts the good people to come into Goa at this particular time. At the same time, as we promote conventions and other things, weddings don't happen much in this monsoon, so it's more of conventions. So in this particular time, I think with putting that stakeholders meeting together, we can see that spirit of unity already coming in motion. Every leading OTA has already started moving on dedicated promotional campaigns starting with this June and continuing through July, which will have a spotlight on monsoon tourism. In July, we will also see a special focus on culinary tourism, which has never been there earlier, with various participating locations, which will showcase Goa's diverse gastronomic experiences. Now, this will be more than a campaign. So it will be a commitment to redefine the monsoon as a season of discovery, culture, and connection. Added to it, we have our festivities of Saujao and the Chikalkalo in this quarter, which will add to the flavor of we talking about and promoting monsoon. So as we build about this new narrative of monsoon tourism, I think this is a new narrative for Goa that will be celebrated with its lush beauty, rich flavors, and warm hospitality, even in the rains. Anything about rates? Because that's also something that... Yeah, that's what already is being moved. I think the number of inquiries, you can check with the hotels now, with everybody moving in a very positive note. See, everybody need to come together. Each one has been in their own platform talking to each other, and that's been there. All the hoteliers who compete, all the OTAs who compete, and all the airlines who compete were bought on one platform. And we said that although there is competitiveness, you all need to collaborate and cooperate. I think they have taken that message very collaboratively with the government, and each one wants to prove a point, and that's how we are looking at this. There'll be some test and tries. So we want to see that this monsoon it begins a new narrative for Goa with the thought of a monsoon tourism. That will be the start. What do you think? Global standard tourism destination खंयची जागा सध्या ग्लोबल स्टँडर्ड टुरिझम डेस्टिनेशन ग्लोबल स्टँडर्ड टुरिझम डेस्टिनेशन म्हणजे ग्लोबल स्टँडर्ड म्हणजे प्राईम मिनिस्टरांनी जे सांगलां ही सेड दॅट यू नीड टू हॅव वन आयकॉनिक स्पॉट इन द स्टेट एज अ टुरिझम स्पॉट. आमच्याकडे ऑलरेडी आयकॉनिक स्पॉट्स आसात and we are already in the know of developing. At the next time छत्रपतीचे उलटा असताना you will have one more iconic spot being developed. येता त्या दिसांनी, which today I am not consuming everything, but एक तकलेन दरा infrastructure where we can promote concerts, conventions, events, weddings with a proper defined policy is already in transit. जशी पॉलिसी जातली आनी इन्फ्रास्ट्रक्चर भर येतलो, तुमकां नवे नवे इन्फ्रास्ट्रक्चर कंटिन्युअसली दिश्टीत पडटले, which will allow us with the help of the center to build a new tourism story for Goa, Tourism 2.0. But during the season, मान्सून टुरिझमाचेर एक काय आसा, आता मान्सून टुरिझम तुम्ही म्हणतात, कारण चडशे धबधब्याचेर बंदी घालतात.
म्हणजे तेंच्या थंय सुरक्षा कितें तुमी दवरतले आनी ते चालू करतले नाही म्हाका दिसता पत्रकारान परत बंदी घालता म्हणच्या पयलीं तुमी पयलीं समजून घेवपा जाय की आमी परत रॉंग मॅसेज दिवंक जायना जे फॉरेस्ट आनी आमचे डिपार्टमेंट क्लॅरिटी दिता की दीस आर एक्टिविटीज वीच आर परमिसिबल इन दीस लोकेशन्स त्या एरियेन आमी दृश्टी कडल्यान आमी लायफ गार्ड घालतात अँड वी एन्श्युअर दॅट एरियाज आर प्रोमोटेड इन टर्म्स ऑफ मॉन्सून जी एरिया फाल्यां खंय तरी भितर गांवांत खंय तरी कॉरी आसा आनी उदक आसा म्हूण ट्युरिस्ट वतल्यान उडी मारतले नोबडी कॅन लूक एट इट ताज्या खातीर सरकारान बंदी घालचीच पडटा सो इट लेट अस नॉट पूट डॅट स्टेटमेंट की आमी बंदी घालता आमी बंदी घालना आमी इलिगॅलिटी चलोवंक दिनात सो थंय आमी जे प्रोमोट करपा जाय एरियाज थंय टुरिजम वीथ अदर डिपार्टमेंट्स डेफिनेटली वील बीन वर्किंग टुगेदर आतां येता त्या सिजनाक अलॉंग वीथ फॉरेस्ट कॉर्पोरेशन डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन विश्वेता कडेन फाटीं उलयलां की वील स्टार्ट प्रमोटींग इको टुरिजम इन दियर लँड्स महादेव आतां आमचो वायल्ड लायफ सँक्च्युरी आसा बाकीचे आसा पीपल वॉन्ट टू कम एंड एक्सप्लोर मोर वी नीड टू जॉयंटली वर्क टू एन्श्युअर दॅट दॅट टुरिजम इन दीस एरियाज इज प्रमोटेड सो पीपल कॅन गेट मोर फ्लेवर्स ऑफ दीस सो आतां पर्यंत कितें जालां आमी दर्या देगेर आशिल्ले आतां आमी भितर जेन्ना वचपाक लागल्या रिस्पॉन्सूय तसोच येवंक लागला जे आमी सुरवात आतां केल्या ती पयलीं केन्ना करूं नाशिल्ली इट वील टेक द न्यू टायम टू बिल्ड अ न्यू स्टोरी बट अ विजन प्लॅन एंड डॉक्युमेंट इज व्हेरी क्लियर on how we want to take this journey ahead. What do you intend to do about the influencers who have caused you a lot of problems during the season, sir? I don't see people who have to, we are in a democratic country. Okay. We are very clear that whatever we are doing is with a very positive thought and people who know Goa and who know Goans do not need to be identified. Challenges which are there are being met with a very strong hand and thoi tumka maka dista media has to support to ensure that whatever challenges Goa faces in terms of introduction of aggregators, introduction of ensuring that the areas are taken out of touts and other things. थंय तुमचो आमकां हेल्प जाय पडटा आनी ताज्या खातीर जे सेफ्टी कन्सर्न्स आसा थंय 1364 जावं टुरिजम हेल्पलायन बाकीचे ते आमी घाल्ले आसा सो कोण कितें उलयता कोण बंदी घालूंक शकना तुवें उलोवंक शकता हांवूय उलोवंक शकता कल्चर आनी गोंयकार हे जग वळखतात आनी ताज्या खातीर म्हाका दिसता आमकां तरी भिवपाची गरज ना पूण करेक्शन्स करपाची गरज आसा डिपोजल जाता थंय जातलो हय थंयच त्याच्या सायडीक एक बिल्डिंग आसा बांधलेली पळया आनी रोडाच्या सायडीक आसा थंय कोण तरी भायलो लोक येवन रावता सगळे थंय हे घातलेले आसता कपडे सुपर बी घातलेले आसता येता वता लोकांनी ते हळशीक दिसता तेजेर कितें करिना तूं रावता त्या बिल्डिंगेन हां दिसता हांगा नाही येता वयताना पळयता आनी सांगता मागीर तुका हांव लेट जालें एग्रीकल्चरान दारां ओपन केलेले आतां टॅक्सीचो विशय परत सुरू जाला तुमचें म्हाका दिसता आमी आज टावन स्क्वेराचेर उलयल्या टावन स्क्वेराचेर कंप्लीट करया एग्रिगेटर्स जावं बाकीच्या बाबतींत जावं जंय करेक्शन जाय तें करेक्शन गरज आसा टॅक्नोलॉजी कोणूय हाडटा इट इज वेलकम टॅक्नोलॉजी हीच घेवंक जाय तीच घेवंक जाय म्हूण कोणूच सांगना पूण टॅक्नोलॉजीर येवंक जाय हें आमी ठामपणान उलयल्यात आनी तें म्हाका दिसता जावपा जाय कॉन्ट्रॅक्ट ऑफ बाकी कन्स्ट्रक्शन हय बाकी कन्स्ट्रक्शन सेम स्मार्ट सिटी घातले ते हय, स्मार्ट आसाच. सिटी जो डिले जाला तो ह्या प्रोजेक्टाक जावपाक जायना म्हणून तुमी म्हाका दिसता हांगा आमचो डायरेक्टर केदार नायक आनी MD बाब कुलदीप आरोलकर आर मॉनिटरींग दीस ऑन अ डेली बेसीस स्मार्ट सिटी वी आर नॉट अ पार्ट ऑफ स्मार्ट सिटी एज फार एज टुरिजम इज कन्सर्न वी नो दॅट दीस आर प्रोजेक्ट्स बाय द सेंटर 26 मार्चाच्या पयलीं हो प्रोजेक्ट रेडी जातलो सर टोटल कॉस्ट सांगता म्हाका प्रोजेक्टाचो मागीर शेअर दिला मग तुका 120 120 पॉयंट दित तुका 121 दित तुका 120.46 कितें थँक्यू ChatGPT 2 minutes. आय एम जस्ट गोईंग आउट I'll be coming back. Can I talk to them regarding एस्पेक्ट आसा विच आय वूड लायक टू हायलायट हो जागो हावजींग बोर्डाचो 3 प्लॉट आशिल्ले ही म्हायती तुमकां कित्याक सांगता सर्टन डिसिजन्स वीच गव्हर्मेंट टेक्स व्हेरी स्ट्रॉंगली इन द इंट्रस्ट ऑफ पीपल एंड द इंट्रस्ट ऑफ द पब्लीक एट द सेम टायम अंडरस्टँडींग द सेंटिमेंट्स ऑफ अ एरिया इज वॉट यू हॅव टू एक्नॉलेज आज आमी हो टावन स्क्वेअर जे आमी हाडला ते 3 प्लॉट आशिल्ले हांव जेन्ना ऑपोजिशनान आशिल्लो तेन्ना हे 3 प्लॉट अलॉट केल्ले आनी हे अलॉटमेंटाच्या अंडर C2 काय C1 तांणी जे झोनींग दिल्लें ह्याच जाग्याचेर जर तुमकां आमी सुंदरसो ओपन जागो दवरला द टोटल 3 buildings of roughly 8 to 10 floors were planned and तेन्ना एलोकेशनूय जालें आनी plots were taken for development under housing board. In 2021 when I was in the opposition
I had sent a letter to the Chief Minister, who is also the Chief Minister now, Pramod Sawantji, telling about why we do not need this. तो जागो जो आसा टाउन स्क्वेराचो जो आमी सर्वीस रोड जो पर्वरीच्या एंट्रीक आसा is densely populated with heavy traffic, plus the service road which has been created has been a boon for the people who are using it with public amenities, walking जावं बाकीच्या गजाल्यो जावं connecting जावं ताज्या खातीर we have to ensure that we are not going to overload this particular area. जेन्ना थंय पर्वरी मार्केट आयिल्लें तेन्ना मनोहरबाई personally along with me, although I was in the opposition, had addressed the issues of the people who had taken a strong objection to the coming of the market in that particular area with a promise ki hanga कांयच आनी फुडें येवचें ना. This particular area will be left as open lungs to the Porvorim constituency. ताज्या मागीर certain changes happened and there was a decision taken by housing board then, which later when this government came in, आमी हो मुख्यमंत्र्या कडेन जेन्ना विशय मांडलो ताणें तो समजून घेतलो. जी तारोलकर चेअरमॅन ताणें समजून घेतलें आणि बाब सुदीन ढवळीकर मिनिस्टर फॉर हावसिंग ताणें समजून घेतलें आणि एट द सेम टायम वी कॉल्ड द पर्टिक्युलर बिडर्स हू वे अलॉटेड दीस 3 प्लॉट्स. एकटो बिडरान आपले पयशे घेतले आणि तो परत गेलो. पूण तें जेन्ना सुप्रीम कोर्टान आमी रीट घाल्ली टू क्लियर दीस प्लॉट्स, लिगल प्रोसिजर आमकां फॉलो करचो पडलो आनी वी हॅड टू गो टू सुप्रीम कोर्ट. सुप्रीम कोर्टान वचून एकट्या मनशान आपले पयशे परत घेतले आनी तो भायर गेलो, परत गेलो and the land was handed over to tourism, housing board, which later was transferred to tourism department. उरिल्ले 2 प्लॉटां खातीर जवळ जवळ 2 वर्सां केस चल्ली आनी ताज्या मागीर ताका ऑल्टरनेट प्लॉट दाखोवन वी एन्श्योर्ड दॅट ही गेट्स आउट ऑफ दीस 2 प्लॉट्स. सो सी दॅट दीस होल एरिया इज इयरमार्क्ड फॉर द प्रेस्टिजियस टाउन स्क्वेअर प्रोजेक्ट वीच वील कम अप इन पोर्वोरीम. आनी ताज्या खातीर हे सगळे घटना 2021च्यान 2024 पर्यंत overcoming the legal hassles through the office of the AG, running the cases in Supreme Court, intervening petitions being filed, advocates like Subodh Kantak, Amay Kakodkar and the rest being a party to ensuring that they are representing the people and people's voice was heard. पण वो लोकांचो आवाज जो सरकारान आयकून योग्य तरेन फर्स्ट टायम हावसिंग बोर्डान दिल्ले प्रोजेक्ट्स एलोकेशन जेन्ना केल्ले तेन्ना म्हजें ऑब्जेक्शन आशिल्लें. All together with the people of Porvorim, we ensured that we take up this issue strongly, and our Chief Minister has supported the whole issue very thoroughly. And ताज्या खातीर ह्याच माध्यमांतल्यान जेन्ना टाउन स्क्वेअर सारकेलो प्रोजेक्ट येता जो इन्फ्रास्ट्रक्चराक गोंयांक गरज आशिल्लो, ह्या माध्यमांतल्यान सगळे हे चेअरमॅन जी तारोलकर, आमचो सुदीन बाब ढवळीकर, मुख्यमंत्री, तशेंच सगळ्यांक हांव थँक्यू म्हणटा कित्याक बिकॉज ऑफ अ कलेक्टीव डिसिजन वी वर एबल टू गेट दीस पर्टिक्युलर टाउन स्क्वेअर प्रोजेक्ट गोईंग. हो टाउन स्क्वेअर प्रोजेक्ट ह्या दिसांनी इनॉग्रेट जायना फुडें इमिजिएटली काम सुरू जातलें. जवळ जवळ मार्च 26च्या पयलीं वी आर ट्रायंग टू कंप्लीट दीस पर्टिक्युलर प्रोजेक्ट अँड हँड इट ओवर टू द स्टेट ऑफ गोवा, which can be used thoroughly when we are talking about regenerative tourism, when we are talking about sustainability. A sustainable project taking care of many things and build around a new story in terms of the new infrastructure projects, and in the same time Swadesh Darshan projects, which is including the creek, that will start. South Goa rural circuit खातीर आमी कोलवा आमी, since it is one of the most scenic and popular destination in the south, it is always a political statement की एअरपोर्टा खातीर साऊथ बंद जातले काय म्हणून. सरकार पूर्ण तरेन हातून एन्श्योर करता की वी आर एबल टू स्टार्ट दीस फॅसिलिटीज इन कोलवा. आणि स्वदेश दर्शन 2.0च्या अंडर वी आर एन्श्योरिंग दॅट द सिमिलर इन्फ्रास्ट्रक्चर एज अ कोस्टल सर्किट इज टेकन, where we are talking about the beach deck entry, we are talking about a boardwalk.